विच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ही आतां शॉपां घालपाक आमकां ऑब्जेक्शन ना. वी आर नॉट अगेन्स्ट डेव्हलपमेंट. आमकां डेव्हलपमेंट जालें जाय, शॉपां बरीं आहा, आमकां जाय. पूण आमी सांगलें ही पळय शॉपां आमी मोडचें ना, आमकां एग्रीमेंट दिल्या बगर. कित्याक एग्रीमेंट आमची शॉपां मोडलीं आनी आमकां तर भितर घाल्लीं तेणी, आनी मागीर एक लीज एग्रीमेंट हाडलो आनी 25,000 म्हयन्याचे आमकां चार्ज केले. भाडें घाल्लें 25,000. आमकां भरूंक जातलें तें? आमकडे जातलें भरपाक? हा. तेका लागून आमी सांगलें पयलो आमकां एग्रीमेंट हाड, आमकां गमतलें कितें कितें बरयलां थिंगा. आमकां भाडें फारीक करचें पडटलें वो कितें करचें पडटलें त्या प्रमाणे आमी डिसायड करतले. तो म्हणटा ना पयलो तुमी भितर सरा. हांवें ना, आमी करचें ना थंय. ते सांपडले थिंगा. सो हेंचे पयलेच सुटे मोन आसा आमकां हेंचे काडपाचें. हे फकत गेम शोवता. आतां MLA हिंगा आहा 25 years गो बायलां. फॉर 25 years एक पासून शॉप आमच्या नांवाचेर रेजिस्टर करूंक ना अजून पासून. पूण कोणें रेजिस्टर केली? एक्स काउन्सिलर नेल्सन कब्राल. ओके. सो तेका पावर नासतना तेणी सगळीं रेजिस्टर केल्या. पूण हे कोणें पावर आसून मिनिस्टर आसून सगळें करून एकूय शॉप रेजिस्टर करून जावना. तेका खबर आहा तो कितें म्हणूंक सोदता पळय तो. सो ही आमची चलो लोक आतां गांवचो लोक. ओके. Like, subscribe, and get notified.